बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरीक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत संभवली. नमान मुरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आबले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मुरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माय, आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या, बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बोडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राग सांबार आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी, समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सत्मंता देवा, सर पदवेदार बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबाळलो, आंकवार मुरयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिव्या आनी मेल्ल्याची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षाणे, कुडीचे जिवानपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीची जिजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीची जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीची जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. मायमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गामेता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक कमब्याक बांदून जरबदांनी मारतात. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजें सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांचितात. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे, कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सरकार वन पावय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वट पर्यान कुरीस ववन वेता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सारून काडून आपले माय मुखार प्राण करता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमाम बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमाम बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमा मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळत अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृताने बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणाक आसता आस्कार रुस्कार सोन आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंवकारी मोरये, भगवंती देवाचे माये, आमा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसवचे खातीर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देव बापा, काकुळत आमची कर. देवता संवसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळत आमची कर. सातीसीमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आमकारचे आमकुवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनंती कर. काकुळतीचे माये, आमा पासत विनंती कर. देवकृपेचे माये, आमा पासत विनंती कर. बरवशाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी आमकुवारी, आमा पासत विनंती कर. भोव निष्कळवंती माये, आमा पासत विनंती कर. कत नातल्ले माये, आमा पासत विनंती कर. आपोट माये, आमा पासत विनंती कर. मगपात्र माये, आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनंती कर. चडवंदराचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोवशाणी आमकुवारी, आमा पासत विनंती कर. मनपात्र आमकुवारी, आमा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आमकुवारी, आमा पासत विनंती कर. पदवेदार आमकुवारी, आमकां पासत विनंती कर. दयाळी आमकुवारी, आमकां पासत विनंती कर. विश्वासी आमकुवारी, आमकां पासत विनंती कर. नितीच्या आरस्या, आमकां पासत विनंती कर. जानव्याच्या सिंहासना, आमकां पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमकां पासत विनंती कर. आत्मीक फलगणा, आमकां पासत विनंती कर. मान फौजल्ल्या फलगणा, आमकां पासत विनंती कर. भक्तीच्या परमीत फलगणा, आमकां पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमकां पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमकां पासत विनंती कर. दाडियाच्या बुर्जा, आमकां पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमकां पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आतका, आमकां पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवोट्या, आमकां पासत विनंती कर. पंतेफाराच्या नेकेत्रा, आमकां पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमकां पासत विनंती कर. पातकांच्या आसऱ्या, आमकां पासत विनंती कर. तळांतरकरांचे शेकाये, आमकां पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमकां पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमकां पासत विनंती कर. बोडव्यांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. कॉन्फेसरांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. अंकवारींचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. स्वयंपाच्या कथावीण गर्भी संभवल्ले राणये, आमकां पासत विनंती कर. सर्गी घेतिल्ले राणये, आमकां पासत विनंती कर. गोपवित रोजरीचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. कार्मेलाचे राणये, आमकां पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, बोगोस आमकां सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, काकुळट आमची कर. तुझे ससायकार हे देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांक आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी आमकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसावण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. हे देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणेन मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत आमकार मरयेचे भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण तुजे लागीं परता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. लुका आमेन. परमने सुवार्ता अध्याय 14 वाक्य 15 तावन 20 आनी 4. तवळ जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सय. जेजून ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एकल्या मनशान व्हड एक जेवण केलें आनी जैत्यांक आपयलें. जेवणाचो वेळ येताना सगळें तयार जालां येया म्हणून आपयलल्यांक सांगूंक ताणें आपल्या सकराक धाडलो. पूण ते सकड एक सारकी निपा दिवंक लागले. पयलो ताका म्हणालो, हांवें एक शेत मोलाक घेतलां, तें म्हाका वचून पळोवन येजे, देखून दया कर म्हाका माफ कर. आनी एकलो म्हणालो, हांवें 5 जोतां पाडे घेतल्यात, तांची परिक्षा करून पळोवंक हांव भायर सरलां, देखून दया कर म्हाका माफ कर. आनी तिसऱ्यान म्हळें, हांव काजर जाला तितलोच, देखून म्हाका येवंक जायना. साकोर पाटी आयलो आनी सगळी गजल ताणें धणयाक सांगली. धणी सगळोच रागान पेटलो आनी सकराक सांगी लागलो, तुर्तान भायर सर आनी शहराच्या रस्त्यांनी आनी गल्ल्यांनी वस आनी सक्कड दुर्बळ्यांक, पांगळ्यांक, कुरड्यांक आनी तोट्यांक आपोवन हाडये. उपरांत तो म्हणालो, सैबा, तुजे हुकमे प्रमाणे सक्कड आसा हांव पयणार मागता उपकार कंती दुखी विघ्ना निवार क्रिस्तमाये दर्या सुक्रा पावतो पयणाऱ्यांक पाव म्हाका पावतो पयणाऱ्यांक पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां. बगेर क्रिस्ताचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.